रेल्वेचें जे काम चालू आसा डबल ट्रॅकिंगाचें आनी आतां थर्ड ट्रॅक येता ताच्या खातीर प्रत्येक कडेन तांची रिटर्निंग वर्क चालू आसा. सो आमकां एक भंय आशिल्लो की फाल्यां आमचे वडेश्वर देवाचें हांगा टेम्पल आसा, सो तें कांय डिस्टर्ब जावचें न्ही आमी हांगा पळोवपाक येयल्ले तांकां रेल्वे ऑफिशल्सांक आपयले आनी फाल्यां ताजें डिमार्केशन जातलें. आनी अजून पर्यंत म्हाका खूब आनंद जाता की अजून पर्यंत शांतीनगर पर्यंत खुबशीं घरां मोडपाक डिमार्केट जाल्ली ती रेल्वे प्रॉपर्टी नाशिल्ली 2-3 मिटर. रेल्वे मोठें मन दवरून ताणें बी तशी ती मोडनासतना दे हॅव कंस्ट्रक्टेड अ रिटर्निंग वर्क. सो पीपल आर ऑल्सो हॅपी की तांचेंय काम जाल्लें आसा आनी ऑन दॅट बेजीस ओनली वी हॅव टोल्ड देम आमच्या देवाचें हांगा वडेश्वर देवाचें आमकां भावनीक हांगा एक हें आसा, अटॅचमेंट आसा. सो ताका देवळाक नाल्यार ताजे कितेंय पार्टाक डॅमेज जावचो न्ही. आमी सगळे आमी मानतात की देवळाक खंय तरी खंड पडपा जायना म्हणून. सो ताणें आमकां एश्युरन्स दिला की फाल्यां येवन आमी ते पयलीं डिमार्केट करता एक्झॅक्टली आउटर लायन ताजी जी खंय येता ती रिटर्निंग वॉलाची आनी ताज्या मागीर कितलें आमकां भितर घेवपाक मेळटा भायर घेवपाक मेळटा तें आमी सगळे उलोवन क्रायस्तांव सगळ्या गांवकार हांगा आसात, सगळे गांवचे लोक हांगा आसात आनी तांकां कॉन्फिडन्सान घेवन रेल्वे कॉन्फिडन्सान घेवन सगळ्यान मॅक्झिमम कितें बेनिफीट आमकां मेळटा तें आमी करतले. आमी खंयचेच परिस्थितीन डॅमेज जावपाची कमी करतले. जशें शांतीनगर आमी सगळ्यांची घरां साल्वार करून आमी हांगा आयल्या हेंय म्हाका कॉन्फिडंट आसा देव वडेश्वराच्या आशिर्वादान हांगाय कांय जावचें ना आनी हांगाय आमी सुरक्षीतपणे तांकां तांची रिटर्निंग करून मॅटर क्लियर जाता. उत्सव जालो की डबल ट्रॅकिंग जाता पळय तेन्नाच्यान आमच्या वाड्यावयले लोक सदींच एक हें जातालें की दूख आसताली मनाक की आमचें देवूळ कशें आमी वाचोवपाक जाय, खंयच्या पद्दतीन वाचोवंक जाय, देवूळ आमचें सांबाळपाक जाय, हे सगळ्यो गोश्टी आमी सदींच आमचे प्रत्येक आयतारा आरत जाता येता. जेन्ना एक संजय रेडकर जावं आमकां संजय रेडकरान सांगलें की अशें आहा तुमी आमी मागीर आमदार दाजी साळकर जावं चंद्रकांत गांवस यांच्या संपर्कान सदींच आसताले आनी वाड्यावयले लोक चडशे सगळेच जाण आमकां विश्वास आहा की आयज दाजी साळकर आमदार आमचो हांगा येयलो आनी आमकां एश्युरन्स दिल्लेलें आहा की बाबा आमचें देवूळ हें सेफ करता आनी डिमार्किंग करतलो. आनी एक आमकां खरेंच बरें दिसलें की आमचे लोक वाड्यावयले सुद्दां खूब दीस जाले की दूख आसलेली ती तेंच्या मनांतली दूख आतां गेल्लेली आहा. आनी वडेश्वर देवाचें सांगपाचें म्हटल्यार खूब पयलीं पासून आमच्या ल्हानपणा पासून आमी जाणा की खंय घरांतसून भायर सरतना सुद्दां देवा वडेश्वर देवाचें नांव घेवनूच भायर सरता. इतलो जागृत देवस्थान आहा आनी तुमचो सगळो आमदाराचो आशिर्वादान हें आमचें सगळें बरे भाशेन सगळें सारकें जाता. देवाच्या जागेचेर हो रेल्वेचो एक डबल लायन प्रोजेक्ट गेली कितली वर्सां जाली चालू आसा आनी वडेश्वराच्या कृपेन अजून पर्यंत तरी आमकां कसल्याय गजालीचो त्रासदायक असो रेल्वे कडल्यान मागीर ते RVNL असो किंवा रेल्वे साऊथ वेस्टर्न रेल्वे असो हांचे कडल्यान कसल्याच प्रकारचो आमकां एक बाबा धोको असो ना आनी हाच्या उपरांत सुद्दां आजचो ना अशें त्या वडेश्वराच्या कृपेन हांव अजूनय ठामपणे सांगूंक शकता. तरी सुद्दां आमच्या मनात आमच्या भाविकांच्या मनात हांगासरल्या आमचे आमदार आसतना त्या मनात आशिल्ल्यो विवंचना चिंता ज्यो आसा त्यो दूर जावपाक कसलोय प्रकारची अडचण येवपाक ना हाची पण म्हाका खात्री आसा. दुसऱ्या एक असो विशय आसा की ज्या पद्दतीन हांगा वडेश्वराचे एक भावनीक दृश्ट्या आध्यात्मीक दृश्ट्या हिंदू धर्मियांचे जागृतपण अशें हें आतीक देवस्थान म्हणून हांगा आसा आनी ह्या देवस्थानाची जेन्ना सुरवात जाली त्या पासून आतां पर्यंत जाणटेल्यांनी हे सांबाळून दवरले आनी आतां तेच्या जशें मनशाचो विकास आसा तसो देवाचो विकास जायत आसा आनी हांगासरली जी कमिटी आसा ती अतिशय प्रामाणीकपणे काम करत आसा. म्हणून तांच्या लक्षांत येता की अशा पद्दतीचे जर कितें तरी आमच्या देवळाक आमच्या देवळाचो स्ट्रक्चर हालता काय कितें अशा कितें तरी भावना जर विचार मनात येता जायत जाल्यार त्यो भावना दूर करपा खातीर आमी आमच्या आमदारा कडेन गेले आनी आमदारान स्वता हांगा ही तेची पयली विजीट आशिल्ली तर हाच्या पयलीं तांणी विजीट केलें आनी सगळ्या जाग्याची कल्पना हांगा आसा. सगळ्या वेगवेगळ्या धर्माचे हांगासर एक स्थान आसा पण ह्या देवस्थानाचे एक वेगळे स्थान मागीर ते ह्या जाग्यावयल्या लोकांचे आसूं किंवा नव्या वाड्याच्या सुरवाती नव्या वाड्यात रावपी लोकांचे आसूं सगळ्यांचें एक स्थान हे पवित्र अशें स्थान आसा हांगा. आनी म्हाका खात्री आसा की रेल्वे आमच्या आमदाराच्या मदतीन आमच्या आमदाराच्या सहकार्यान आनीकय खूब ह्या देवस्थानाचो विकास जातलो आनी खंयच्याय परिस्थितीत लोकांच्यो भावना दुखता अशा पद्दतीचे कृत्य मागीर ते RVNL असो किंवा रेल्वे असो ह्या हाच्या कडल्यान जावपाक ना हाची म्हाका पूर्णपणे खात्री आसा.
वडेश्वर देवस्थान म्हणजे आयज आनी कालचें न्ही, जेन्ना मिटर गेज जेन्ना जी चालू जाल्ली 1908 तेन्ना हें जें फिलींग जें हांगा जाल्लें पळय हें सगळें शेत आशिल्लें आनी तें फिलींग तेन्ना तें उरना आशिल्लें, तांचे तो भराव खंय व्हांवून वतालो म्हणून दुधसागराक लागून तेंच्यांनी फैलवाले जे आसा, फैलवाले म्हणजे रेल्वे कामगार संघ, तेंच्यांनी हांगा व्हडा कडेन हाडून नाल्ल दवरून तेन्ना ती पुजा केली. हें काम तांचेंच रेल्वेचेंच काम आनी तेन्नाच हें रेल्वेचें काम कंप्लीट जाल्लें असो भावार्थ आसा. आनी आयज पर्यंत वर्धापन दिन तसोच आमचो वाडवळ जो आसा ते फैलवाले कामगार संघ करता आनी आमचे वाड्या वयले सगळे आमी वांगडा येवन हांगा करतात. तेन्ना ह्या देवाचें महत्व भरपूर आसा, भरपूर म्हणजे भरपूर. त्या दिसाक तो मान आमी सगळ्याक पावयता वाडवळा दिसा. तेन्ना आयज राजूबाबांचो आमच्या आमदारांचो फुडाकार घेवन हांगाचें हें सेटलमेंट करपाक फुडें आयज आमच्यो मिटींग आपयल्ली आनी रेल्वेचे ऑफिसर सगळे हांगा येयल्ले. तेन्ना सगळें इन्स्पेक्शन तांचें चालू आसा. जाता तितलो देवळाक कसलोच त्रास जायनासतना ते रिटेनिंग वॉल घेवपाचें तांणी हें एश्युरन्स दिल्लें आसा. फुडें तांचें तें मार्किंग डिमार्केशन जातलें आनी ताजे नंतर आमी परत मागीर तांचे कडेन हें करून कितें आतां सेटलमेंट करून देवळाक जाता तितलो बरे भशेन राखून देवूळ राखून फुडें तांचें तें काम हें डबल ट्रॅकिंगाचें काम चालू उरतलें. हितून भितर कांय दुबाव ना. आनी 23 एप्रिलाक आमचो वर्धापन दिन आसा तेन्ना हांव सगळ्यांक सांगूंक सोदतां हांगा अवश्य सगळ्यांनी येवचें आनी देवाचो तीर्थ प्रसादाचो लाभ घेवचो.